सरकार इल्लीगल काम करता हे सिद्ध जाल्लें पिडोलान आतां सगळें हिस्ट्री सांगल्या ही हिस्ट्री आमकां सगळ्यांक खबर आहा पूण आतां डबल इंजीन डेव्हलपमेंट विकास करपाक म्हणून गेल्ले लोक तो विकास कसलो हो इल्लीगल विकास म्हळ्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें इंजीन इल्लीगली हांगा डबल ट्रॅकिंग करता विदाउट एक्विजिशन ऑफ लँड. आज द गोवन जर वाचलो जाल्यार अशें कळटा की एक कोण तरी भायलो रेल्वेचो ऑफिसर तो म्हणटा पोर्चुगीज टायम रिकॉर्ड्स आर्कायव्स आर द ओल्डस्ट आर्कायव्स इन एशिया अँड दे आर द मोस्ट व्हॅल्यूड आर्कायव्स. गोंयचे आर्कायव्स जे आहा ताका सगळ्यांत चड व्हॅल्यू आहा. आय वॉज मिनिस्टर आर्कायव्स दॅट्स हाव आय नो दीस. सो एक क्लियर आसूंक जाय की सरकार इल्लिगॅलिटी करता आनी सरकार इल्लिगॅलिटी पोचोवंक सोदता आनी तांकां दिसता की एक 25 जाण क्रिस्तांव फॅमिली क्लियर कट क्रिस्तांव 25 जाण फॅमिली ही नाल्यार पुजा आमकां ती मतां पडना म्हणून गेली तेल लायत म्हणून हे सरकाराचो एटिट्यूड आहा. सो आमी जर उरिल्ले लोक ओग्गी रावतले जाल्यार हें जावचें ना. पयलीं म्हळ्यार हांगाचो आमदार खंय आहा पयलो प्रश्न म्हणटा आमदार खंय आहा मोडको घेता ना आमदारान आपल्या लोकांचे कडेन ताका पडूंक ना जाल्यार आमदाराक दाखोवंक दिवचें पडटलें की आमदार ताणें ही हॅज टू रिजायन. MLAs from other areas can come here and the local MLA is not bothered. The other opposition is not bothered. This is not right. हे अशें जर चलचें ना. गोंयकारां खातीर सगळे आमी आमदार निवडून येता तेन्ना आमी गोंयचे आमदार जातात. आमी आमच्याच मतदारसंघाचे आमदार जायना पूण हांगाचो आमदार स्थानीक आमदार तर ताणें येवंक जाय आनी हाजे फुडें फादरान आनी सगळ्यांनी एज्युटेशन चालू दवरलां पूण ताजे फुडें नेक्स्ट कितें करप गोंयकार सगळे एक जावन करप कितें परते येवन हांगा चेंज गव्हर्मेंट इज 6 months. इन दीस 6 months what do we do? The railway track is close by. You can start with the railway track. That is what you have to start with. सारकें लागीं आहा तें दिश्टी पडटा म्हाका दिसता आतांच स्टार्ट करूं जाय आमी ना. हें जर करना सेंट्रल गव्हर्मेंटाक तूं पॅरलायज जर करना जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंट शिकना. दे डोंट टेक कॉग्निशन्स ऑफ यू. आज ही वस्त जाल्या ती अशी हांवें कितलेच ना हे एसेंब्लीन रेज केल्लें आहा. आतां एक जाल्यार परतें एसेंब्ली येतली तेन्ना परतो इश्यू रेज करता पूण रेज करून कांय मेळचें ना. दीस इज लेजिटिमायज्ड. द इल्लिगॅलिटी इज बीन इन्स्टिट्युशनलायज्ड. इल्लिगॅलिटीच लिगल म्हणून सरकार सांगता ना करूनी तें आनी कोणाक लागता तें लागून तें मरता जाल्यार मरुनी सिनियर सिटीजन आहा बेगीन वतले म्हणून. सो हो एटिट्यूड आहा सरकाराचो. असो सरकार खंयच म्हाका दिसता खंयच ना देशांत खंय सरकार आसचो ना असो की आपले ओन लोकांक मर म्हणटा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची इल्लिगॅलिटी स्टेट लोकांचेर पोचून घेता. सो म्हाका दिसता दीस इज अ अनप्रेसिडेंटेड सिच्युएशन and this has to have an unprecedented reaction. Yes. Otherwise they are not going to this. Otherwise हे आमी सदां करतले घरा वतले परते न्हिदतले कांय जावचें ना. सरकार पसून बदललो जाल्यार हें जर काम जालें जाल्यार मागीर सरकाराक तें रिवर्स करपाक डिफिकल्ट जातलें. फॅक्च्युअल बिकॉज हांव सरकारान आशिल्लो हांव जाणा हें. सो ताजे खातीर आतां कितें तें करपा जाय. हांव म्हणना की म्हजोच व्यू शूड बी हें वी ऑल डिस्कस दीस युनायटेड वी हॅव टू टेक सम एक्शन by which government cannot be allowed to continue with the illegality. This is an illegality. Illegal वस्त सरकार करता आनी आमी सुशेगाद हांगा बसून पळयतात. कितें करता जालो गोंयकारांचो खंय आहा गोंयकारांक स्वाभिमान आनी खंय पडला गोंयकारांक दुसऱ्या गोंयकाराचें. आज जर हे वेलसांव जाता गोंय बरें जातलें हें फाल्यां. इल्लीगल तुज्या घराचेर रस्तो चडयतले ते कोणाक रस्तो व्हडलो करूंक नाका. विदाउट लँड एक्विजिशन घर मोडून रस्तो करतले एलाव करतले आमी ना इन नॅशनल इंट्रस्ट. वॉट इज द नॅशनल इंट्रस्ट इन कोल? गोंयच्यान एक नॅशनल इंट्रस्ट ना अँड एवरीवेअर पीपल आर वोकल फॉर लोकल. यू हॅव टू बी वोकल फॉर लोकल. वी हॅव टू थिंक अबाउट अवर इंट्रस्ट. आमकां जर कांयच इंट्रस्ट ना जाल्यार कोल इज ऑफ नो यूज टू अस. वाय शूड वी हॅव कोल? बट आय डोंट थिंक सी कोल हाडपाक सगळे इनवॉल्ड आहा. कोल हाडपाक फक्त बीजेपीच म्हणून दोन नाकात सगळे इनवॉल्ड आहा. कोल काल येवंक ना हेंय तकलेन दवरात. म्हाका तें राजकारण उलोवपाचें ना कित्याक राजकारणाक तुमी म्हणटले हांव म्हजो एजेंडा घेवन आयला. हांव आयला तुमकां सपोर्ट करपाक आनी तुमी जें कितें
एक्शन फुडली घेवपाक चिंतताले तेन्ना हांव तुमचे बरोबर आसतलो आनी फुडें आसतलो इतल्यान हांव उतर दिता. टाइम सुद्धा जेन्ना क्रेन हाडिल्ली तेन्ना बाब विजय सरदेसाय आयिल्लो, आमी ती फोर्सिबली क्रेन काडपाक लायली, तांणी ते ओवरनायट थंय घातले. म्हाका दिसता ह्या सरकाराक, प्रमोद सावंताच्या सरकाराचे कान दोळे सगळे बंद आहा आनी तो गोंयकारांक मजबूर करता की कायदो तुमी हातीन घ्या म्हणून. इफ यू आर कॉन्फिडंट दॅट दीस इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी, हांवें मशीन हाडिल्ला, घाल आनी उडय मरे, पळोवया कोणाचे ट्रॅश पास जाता. आतां आय वॉन्ट टू ब्रिंग दीस टू द नोटीस ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. जेन्ना वेलसांवकारांनी उलो मारलो आनी सांगलें बाबा आमकां हांगा मशीन मेळना, कोण दिना, हांवें सांगलें म्हजें मशीन धाडटा. हांवें मशीन धाडलें. आतां तो पुलीस इन्स्पेक्टर नंबर काडटा आनी म्हज्या आवयक फोन करता. म्हज्या आवयक खबरूच ना. म्हज्या आवयन आतां फोन केलो भिवून, अरे कितें जालें, एक मशीन तुवें कितें थंय इल्लिगल कितें चल्लां. हांवें म्हणलें तूं बिंदास, कोणें तुका फोन केलो तो नंबर धाड. त्या नंबराचेर फोन केलो जाल्यार हो हांगाचो वेर्णाचो PI म्हाका सांगता मशिनाचेर खंय नंबर आहा म्हणून आपूण मारलो. हांवें ताका चॅलेंज केल्या की म्हज्या मशिनाचेर नंबर दाखय म्हज्या आवयचो. तूं हांव सांगता तें आयकता म्हणून. नंबर दिला तो फोन मारपाक जायना वयता कडेन. सो आतां जर तर PI म्हणजे आतां इशू इज व्हेरी सिंपल. प्रायवेट प्रॉपर्टीन हे प्रमोद सावंताचें सरकार जबरदस्ती करता आनी हांकां सांगता तुमी ट्रेसपास केले म्हणणी. आतां आमच्या प्रॉपर्टीतले आमी काडया आनी पळोवया कोणाचेर जाता ती केस. पुलिस को आगे करती है जब सीएम डरता है, पुलिस को आगे करती है जब सीएम डरता है, पुलिस को आगे करती है जब सीएम फोटो काढूया. You told them to wait. I heard it from the witness. It's a private vehicle. It's a private vehicle. You are giving them private vehicle, private. गुंडा वर चढिल्ल्या. Police. गेल्ली 8 वर्सां गोंयच्या जनतेन पळयलें की हे प्रमोद सावंताचें सरकार गोंयकारांक बुलडोज करून तांणी जबरदस्ती डबल ट्रॅकिंग गोंयांत केलें. आनी हे डबल ट्रॅकिंग केल्लें फक्त एकूच कारणां लागून, म्हणटा तें कोळसो गोंयांत वाडोवपाक, कोळशाचें प्रमाण वाडोवपाक. आतां गेल्ली 8 वर्सां पोनासियो मोरायस, डेक्स रॉड्रिगीज, ब्रुनो परेरा, फिलिप फर्नांडीस, मॅक्सिमो डिसोजा, जोसेफ कार्वाल्लो, उबाल्दो मास्कारेनस, हेर्मिगाल्दो मोरायस, जुडीथ जुलेओ, मारिया रॉड्रिग्स अशे जवळ जवळ 46 लोक जांचो एक्सेस घराचो बंद जाला. हे झगडत आसा. आज सेंट्रा हांगा ना दिसता, पूण आमी पळयलें की सेंट्राच्या घरा सुद्दां सेंट्रा आसा. सेंट्राच्या घरानूय जबरदस्ती तांणी ताचे एक्सेस बंद करून उडयल्ले. आज म्हाका दिसता वेलसांवच्या लोकांनी आनी सगळे गोंयच्या जनतेन बाब विजय सरदेसाय हांगा आसा, जो सदांच ह्या कोळशाच्या विशयाचेर विधानसभेनूय ताणें प्रश्न हे मांडल्या. ही इज स्पिकींग इन द असेंब्ली ऑल्सो. पूण आमी पळयता की प्रमोद सावंताचें सरकार सदांच बुलडोज करता. आज हांव खरें म्हणल्यार गोंयकारांक एप्रिशिएट करता की आज गोंयकारांनी ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकाराक दाखोवन दिलें की तूं जर तर आमच्या घरान जर घुसलो जाल्यार आमचे कडेन ताकद आसा तुका बुलडोज करून भायर उडोवपाची.
आज पळय हे सिंबॉलिक आमी 4 ट्रिपी RVNLच्यो काढून ज्यो प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन घातिल्ल्यो ज्यो उडयल्या, ही आज या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराची भायर उडोवपाची सुरवात जाल्ली आसा. आणि परत एकदा हांव तुमचे सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान हांव अभिनंदन करता की तुम्ही गेल्ली 8 वर्सां सातत्यान तुम्ही लढत रावले. आमी एज अ पॉलिटिकल लिडर तुमच्या बरोबर सदांच आसतले. बाब विजय हांगा आसा, तेणें सांगला की फाल्यां सरकार जेन्ना जातलें तेन्ना ही कितें तरी सांगलें ताणें हो ट्रेलर हो ट्रेलर एक दिसान क्लियर करता आमी सगळे. सो सरकार फाल्यां जावपा जाय. 2027 आज गोंयकारांनी हो ट्रेलर पळयला की आज वेलसांवाक या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आमी बुलडोज करून आज प्रायव्हेट प्रॉपर्टींतल्यान उडयलो. सगळ्यां कडेन मागता की 2027 या भारतीय जनता पार्टीक आमी हांगाच्यान काडून उडोवया आणि एका दिसा भितर तुमचे कितें प्रश्न आहा ते सगळे मिटोवया. गोंयच्या लोकांनी आज दाखोवन दिल्लें आहा की गोंयचे लोक ओगीच आयकून कितेंय आयकुपाचें ना आनी सोसून घेवचें ना. इनफ इज इनफ म्हणटना एक रिएक्शन जाता, रिएक्शन जाय पडटा. तांची एक्शन आहा की दे हॅव एनक्रोच, दे आर डुईंग इट इलिगली. लोकांचें रिएक्शन आहा की एनक्रोचर आनी एनक्रोचमेंट क्लियर करप. सो आज वेलसांवच्या लोकांनी एनक्रोचमेंट क्लियर केल्लो आहा, जो इल्लिगल एनक्रोचमेंट जाल्लो RVNL कडच्यान. हो इल्लिगल एनक्रोचमेंट लेजिटिमायज करपाक हे पुलीस, हे डेप्युटी कलेक्टर आनी सगळी मशिनरी एक इल्लिगल एनक्रोचमेंट लेजिटिमायज करपा खातीर हांगा आयिल्ली आहा. तो म्हणल्यार पयलो कायद्याचें कंप्लीट 12 बिरेस्तार ते तांणी केल्ल्या. हे हांव एसेंब्लीन रेज करतलो. हो इशू आमी तसोच दवरुया, बट दीस इज सिंबॉलीक. जेन्ना दांडी मार्च जाली तेन्ना एक एक्शन केल्ली, त्या भशेन ही एक एक्शन आमी दिल्लीक सांगूंक सोदतात की दादागिरी बस जाली, आतां आमी तुमकां हुमटावन भायर मारतले. आनी दिल्लीचे सगळे कोण आहा तांकां हुमटावन भायर मारपाची कापाजदाद गोंयकारा कडेन आसा हें आमी दाखोवन दिल्लें आहा. आनी हांव मागता सगळ्या कडेन की एकवट असोच राखचो. आमी कोण दिल्लीवाले गोंय चलोवंक सोदतात रिमोट कंट्रोलान हांकां हुमटावन भायर मारया. हे 6 म्हयन्यांनी भायर मारया. येस. What I have been saying is blocking the ships which are getting the coal. This is the internal traffic. This is basically a legal act by the residents to clear the encroachment which are illegally done by the RVN. This is not what I am saying. What I am trying to say is you bring us to power, we will officially do that blockade. If Adani and Jindal don't listen to us in a good way, but I believe they will listen. You know, when we do things like this, they either come back on us, they put us in jail, or they start listening. Nowadays, there is an act by the Gen Z which has shown that not only this, now Tamnar entails 79 hectares of green forest which are going to be cut in the Mahavir Wildlife Sanctuary. Totally. So both north and south, 79 hectares. Full forest is going to be cleared. So is the Gen Z okay with that? When we are talking about environment, you see this is the rainy season, it's not raining here, it's full sunlight is on. So this type of climate change, and we are cutting this forest to have what? Just one particular route of a transmission line, which even the Karnataka government has offered to say this is not the right way. So I think environment is the least of the concerns for this government, and we have to unitedly fight to protect our environment, our Goa. विजय बाबा, आता तुम्ही आयच्या दिसा येयला तांकां हेल्प केले, पूण आतां कितें फुडल्या एका दिसांनी तांकां आनीक त्रास जावंक शकता. तर आमी त्रास म्हजेर पयलीं जावंक जाय मरे. तांकां जर भितर उडयतो म्हाका पयलीं उडोवंक जाय आनी हांव थंय वयर दिसची पडटा मरे. हांव काय लिपून बेल केला, तांकां भितर उडयता, हांव तांचे बरोबर भितर बसता. पूण ही पयली सुरवात. अशें जर भितर उडयतले जाल्यार सगळें गोंय येता. आमी जेल बरो करूंक शकता हे इश्यूचेर. सगळे गोंयांनी घाट मारून कोंकणी एज्युकेशन अशेंच सुरवात जाल्लें. तेन्ना दाणे मारिल्ले कस्टम हावसा कडेन. हांव आशिल्लो तेन्ना फातर मारपाकूय आशिल्लो हांव. तर त्या टायमार भुरगेपणान आशिल्लो हांव. आतां कितें फोर्स गेलो ना. अजून मेरेन जिते आहा आमी, एंड वी आर केपेबल ऑफ फायटिंग. Good afternoon. Firstly, I would like to thank the people who have come today to support this and show solidarity to the people of Velsau and the neighboring villages. This needs to be a sustained agitation, not just today's only. We as people need to come now and be there with the Velsau
villages and the neighboring villages to see that this agitation goes on, because the government is not going to listen. Call goes out also to the people. Now we need to question our representatives, both at the assembly level and at the parliament level. Where are you all? What have you all done? Is the question we need to ask now. And keeping aside all religion, caste and whatever other issues, when the election come, you all have to vote for the right candidate, so that such things don't happen again. Not just in Valsao, anywhere in Goa. And we need to be here, supporting these people here, 24/7, 7 days a week, 365 days a year. Till then, this work should not continue. This track has not to be laid, because they have already addressed it. If there's a funeral, how do we take our loved ones? If there's a fire, how does the emergency services come? What do we do? What do the people do? If the government is not ready to listen, we are ready to throw the government out. So now this crane that has been brought, was it brought by the locals? By the people of Goa. People of Goa? Yes. So now will it remain over here? It will remain here. And We are going to be fighting this just battle. one day. I need to make one thing here. This is not just today. This agitation is not just yes, for today. that is the main issue. And the people have to come out. It is not just a few villages. For the last 1 week, just a handful of us have managed to stall this work. If we could do it, आता खडीच everybody has to come and do it. All right? I hope people are listening. This is an appeal, a humble appeal to the people of Goa, irrespective of which village you all reside in. Because the coal is not going to say, oh, I'm going to only Valsao people or Kansawalim or where the trail wreck is. The coal is going to go, the dust is going to go everywhere. And they're all going to suffer at the end of the day. All right? Thank you. Shri Bhavani Traders, Margav's top cosmetic hub. Wholesale dealers in imitation jewelry, hair accessories, and all types of cosmetic items, everything in stock. Rakhi's just arrived. With biggest varieties, best wholesale rates. Hurry, visit today. Shop B3B4, Malbhat Height, opposite Jamia Masjid, Margav, Goa. Shri Bhavani Traders. Contact 9860160549. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.